अनेक गजाल म्हटल्यार तूं सध्या सांताक्रूज बोवाळ चल्ला की बाबुशान थंयसर एक ऑफिस ओपन करता म्हणजे ताच्या आदले ऑफिस थंय बाबूश हरशी पणजेचो आमदार तो आतां सांताक्रूज वचून ऑफिस ओपन करता म्हणून रुदाव तुमचो बरोच अहवालान एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 ऑफिसां कशी काय म्हणून आणि तो आपले लोक फोडटा म्हणटा रुडाल म्हणटा एका तांकां आपोवन तांचे कडेन वार्तालाप आसा कितें ते करपाचो आसा ते पक्ष म्हणून आमी करतले आनी योग्य वेळाचेर आमची योग्य भुमिका आसतली सगळेच दोरये काडून सगळ्यांच्याच हातान आमी कांय काडून दिवना भारतीय जनता पार्टी येदो व्हडलो पक्ष जो आसा तो पक्ष अशे अनेक घटनांनी अशे सगळे विशय आसा ते सगळे पयलीं सुटावे करून असले सगळे संवयीचे हें आसा पण शिस्त ही आसा ते शिस्तीन दवरता कोणें ताजे खातीर आमकां टोमणे मारपाची गरज ना आनी कोणें आमकां सांगपाची गरज ना आमची समन्वय समिती आमचो पक्ष केंद्रांतलें सरकार आनी त्याच बरोबर आमचे फुडारी जे आसात हे सगळे तातूंत भितर बसून योग्य निर्णय आसता घेतले बट ऑफिस बाबुशान तुमकां हें करूं ना कॉन्टेक्ट करूं ना की आपूण बाबा ऑफिस ओपन करता ना त्या ह्या सगळ्या संदर्भात भितर तांणी जेन्ना आमकां जर समज सांगलें जाल्यार सुद्दां आमी ताका ना म्हणटले आनी ताका आमी सांगिल्लें आसा की हे कांय अशें आसा त्यो गजाली पक्ष म्हणून एक वेगळो विचार आसा विचार जातलो पक्ष आपले परत पक्ष आपले नितीन आनी रितीन चलता सो तुमकां तें मान्य ना एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 ऑफिसां ओपन करप आनी आमदार पक्षाचो आमचो थंय आमदार आसा आनी आमचो पक्षाचो थंय आमदार आसता काम करता जाय जाल्यार जर कामूच जर करपाचें जर आसा त्या आमदाराक ताणें मदत करची आनी लोकांचे प्रश्न सुटावे करपाचे बट तुमी अशें ऑफिशियली अशें बीजेपी ऑफिस चलोवपाक दिवचे ना तर तुमी एक भारतीय जनता पार्टी खंयच्याच हातून भितर 2 ऑफिसांय घालना आनी काही करना आमदार जे कोण पळय जर समजा आसता ते आपली काही प्रमाणात ती ऑफिसां करतात भारतीय जनता पार्टीचें काम करपाची पद्दती असं सगळ्यांक खबर आसा म्हणून येदो व्हडलो पक्ष हांगा पर्यंत केल्लो आसा जेबीसी बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले The voice for coin.